कॅन्डीड विथ कॅनडा ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार. इश्टानो, आयज म्हज्या सांगाताक आसा खेळ तियात्राचो आनीक एक खोडेगाद ओजनादीक रायटर, डिरेक्टर, कंपोजर जो जायतीं वर्सां खेळ तियात्रांनी आसा आनी तो तुमच्या मुखार वेगवेगळ्यो तरेच्यो खेळाच्यो पार्टी कार्निवालाच्या निमतान मांडटा. आमचो बाब रॉड्रिगीस दे बेनावली येवकार तुका आमचे हे कार्यावळीन. आनी ताच्या सांगाताक आसा ताची धूव, पयलीं ल्हान आसलें जेन्ना ते खेळान आसलें तेन्ना वाडोवन व्हडलें जाला बाय एंड्रिया. येवकार तुका आमचे हे कार्यावळीन. कशी आसात? खेळ तियात्रांनी चड बिजी आहा दिसता म्हाका दिसांनी, रायट? ओके रॉड्रिगीस बाब, जायतीं वर्सां तूं खेळ तियात्रांनी आसा, सुमार म्हाका दिसता 35 वो हेज्याहून चड आसतली. हय, जाल्यार जेन्ना जेन्ना तुज्यो हेड तियात्र पार्टी पळयता तेन्ना तेन्ना पयलींच्या टायमार जायतेदां तुज्यो आतां 3 आसता, तुज्यो 6, 9 आसताल्यो, जाल्यार खेळ तियात्रांनी तुजी सुरवात कशी जाली? हांव पयलो बेस्तो गांवान पिटे सायमन आल्फोन्सो म्हणटगीर तियात्रान धाकले भुरगो आसतना, म्हणजे 10-12 वर्सां आसतना, आनी तेगे तियात्रान मागीर मुगे पायन एक पयलें हांव 7-8 वर्सां आसतना हेड केल्लो. पूण तेन्ना शालीबाय म्हणलो एक एक्टर आसलेलो जमनी वयल्या हेडान, तो शालीबाय म्हणलो तो दादलो पूण तो चेड जाता, चेडवाचो बायलेचो रोल करता. तेन्ना हांव 8-10 वर्सां आसतना हांवें भुरग्या रोल केल्लो, शालीबाय मुगे माय आसतली. आनीक मागीर हांव पिटे दे बेनावलीले 1984, 85, 86 पिटे दे बेनावली, जो आतां पिटर रोशन म्हूण आहा तो पयलो पिटर दे बेनावली म्हूण आसलो. हांव तेगे हेडान आसतालो, हांव आनी मुगे पाय. मागीर 1987 सावन हांव हेड करपाक स्टार्ट केलें. पयले पयलें हांवें थोडीं वर्सां 10-12 वर्सां हांवें एक ग्रूप केलो, मागीर हांव 2 करपाक लागलो, 6 पार्टी शिकोवपाक लागलो. मागीर हांवें 2008 or 9 कितें हांवें 3 हेड केले, 3 पिकअप भोंवताले मुगेले, 9 पार्टी, 3 3 3 9 डिफरंट स्टोरी करपाक लागलो. मागीर आतां गेले त्या वर्सा पासून म्हजे 2 हेड आसले, पूण दोनूय हेड सोप 3 3 पार्ट्यो वेगवेगळ्यो आसून तेच पार्ट्यो, हय, एक 3 पार्ट्यो तेच दुसरे ग्रूप, हय तेच कान हालीं एक्टर आनी म्युजिशियन दुसरे आसले. ओके रॉड्रिगीस बाब, हालींच्या टायमार एक्टरां मेळोवपाक इतली कुस्तार जाता, पूण त्या टायमार तुका एक्टरां कशीं मेळतालीं? कित्याक 9 पार्टी तुज्यो आसताल्यो, 3 बँडां आसतालीं, 3 हेडांनी ट्रांपेटर सॅक्साफोन, एक हेडान आसलो एंटेन दे वेलीन ट्रांपेट मेस्त्री, एक हेडान आसलो आगुस्त आग्नेलो लोबो वास्कोचो, आनीक एक हेडान आसलो क्रूज दे सावंडी मेस्त्री. 3 हेडान 3 ट्रांपेटी गायले, 3 बँड. हांव तें कितेंय जाल्यार कोण मॅनेज करतालो, एक्टरांक चेडो हय मेवताले, हांव हिंगा थिंगा भोंवन कसोय जाल्यार करतालो. ओके, फुडें हांव तुका विचारता, जावं खेळ तियात्रान तुका आसाच मिसळ आसाच, पूण ह्या तियात्राचो मोग तुका कसो लागलो, जावं कित्याक लागून तुवें चिंतलें आपूण खेळ तियात्राक एक सुरवात दितलो म्हूण? खेळ तियात्रा सुरवात दिवपाक म्हणजे हांव पयलो पायच बारार मिनीन दे बांदा पाय मिनीन दे बांदाली हेडान आसतालो, आनी हांव पायच बारार एसाय वयतालो, पाय म्हाका वतालो ते तेगेले कांत तेन्ना, आनी ते स्क्रिप्ट बरोय नासलोले डायरेक्टर मिनीन दे बांदार पिटे दे बेनावली जेन्ना हेड बरयताय तेदो ते हाली कांत बरयताले स्क्रिप्ट, हाली ते तोंडान सांगताले तेंका उलोवप कितें तें, आनी ते ट्यून मोतीन दवरपा लागून पाय म्हाका तेगे हेडा एसाय वतालो, ते ट्यून हांव मोतीन दवरतालो आनी घराक येवन मागीर पायक कांत शिंकयतालो. मागीर पिटे दे बेनावली हेड करपाक लागलो, मागीर हांव आनी पाय तेगे हेडान वचपाक लागलो, मागीर हांव हेड करपाक स्टार्ट केलो. सो ते भाशेन स्टार्ट जालें. हय ते भाशेन तुज्या पायच्या वरवीं तुका हाडटा येयलें, हय म्हज्या तुज्या वरवीं तुजे भुरगे आयले. हय हय. एंड्रिया, तुजी जावं सुरवात कशी जाली, जावं खेळ तियात्रांनी, is it from the tiatr you started? ना, हांव धाकटें आसलोलें, सो हांव आनी मुगे भाव, लायक मुगे भाव म्हजो 1 वरस सोडलो, सो तेन्ना म्हाका तियात्रा बी कांय आयडिया आसना, बट हांव जाणटे वरी हांव जाल तेन्ना दाडा हेड शिकयता खंय, सो म्हाका कांय खबर ना आनी तेदोण म्हाका तितू उगडासूय ना, बट डाडान आमकां दोगांयकूय रोल बरयलो, लायक तेज्या 2 वर्सां पयलीं मुगे मामी मेलोली आनी हेडान दाडान तेश कोन्न रोल बरयलो, लायक मामी ना दाडा आसोता आनी आमी दोगांय भाव भयण, आनी मागीर आमी व्हडली जावं पसून दाडा सदांच तेश कोन्न बरयतालो, लायक आमकां मामी ना, आनी मुगे सदां दाडाको हें आसतालें, लायक दाडा तूं सदां आमगे रियल मामी ना आनी तूं मामी ना तेश कोन्न बरयत रे. आनी मागीर आतां व्हडलें जालें म्हणटच पासून आतां तो म्हाका बरयता केन्ना व्हडलें काजारी बायल ओ केन्ना भुरग्यागे मामी हांव तेका म्हणटा तेदोन तूं म्हाका तेश कोन बरयतालो आनी आतां हांव यंगस्टर आहा पूण तूं म्हाका मामीगे तेश कोन कित्याक रोल दिता. सो लायक डाडा लागून स्टील म्हाका कांय खबर नासलें बट डाडा लागून हेडान नाचपा पावलें. लायक तेणें जायते गायड केलें आनी मुगे भयण म्हाका कांतार बी करपाक मुगे भयणीन शिकयलें कित्याक तें म्हज्याहून चड बरें आहा तें कांतार म्हळ्यार कांय न्हू तेका. सो तेजे वरवीं म्हाका केलें. हय. ओके सो कितें एक्सपिरियन्स आसा तुजो जावं आतां इतलीं वर्सां नियरली कितलीं वर्सां तूं आहा हेडान? हांव 2006 or 7 सावन कितें स्टार्ट केलें. सो तुका एक्सपिरियन्स आसा. So what is your experience? तूं कितें शिकलां हेडांनी नाचून? हेडान म्हळ्यार तें एक टीम वर्क. टीम नासतना कांय करपाक जायना. मुगे दाडा बरयता मुगे दाडा हांव अशें करून मुगे दाडाक व्हडवीक सांगना बट मुगे दाडा एक दिसान पासून बरोवपाक शकता बट तो बरयत तेजेर आहा सगळें डिपेंड. बट मुगे सपोज टीम तेजेर काम करना जाल्यार मुगे दाडागे बरोवपाक कांय वेल्यू आसपाना. आतां 2019 11 दिसां भितर आमी तिनूय पार्टे केले. तितूंत 3 दीस आसतले भेंडाचे आम प्रॅक्टीस जाता. सो 9 डेजां भितर आमी पार्टी शिकोवन परफॉर्म केले. सो म्हाका मुगे आखे क्रेडीट मुगे आखे टीम वर्का दिवपा जाय कित्याक तेमचे भायर हें आसना. सो आमी दाडा सोदता दाडा बेगीन कोर रे बेगीन कोर रे बट मागीर आमी एक्टरांकूय बी डायरेक्ट म्हणटाय लायक जॉनी मेलिस्टर हे जायत जाण आमचे बारा आहाय. सो हांव तांकां म्हणटा तुमचे लागून ताका बरें आपोट म्हूण लायक तो लेट बरयता की आमी शिकताय म्हूण. सो आजून आमगे ग्रूप तेश कोन वयता सदां वखदां बरयता आनी एक्टर सदां वखदां शिकता. लायक सदां वखदारूच जाता तें जावं कॉमेडी पासून वखदारूच जाता रायट? कित्याक लागून तें जावं कित्याक तुमी लास्ट मोमेंट रावता ओ is it लायक तुमकां कार्निवाल आहा म्हूण तुमकां खबर आसता आनी तुमकां उमेद आसता पूण करपाक कित्याक हाटी आसता सदां? खबर आसता पळय कार्निवाल आसता म्हूण पूण न्ही ते दीस पावले बगर आमकां बरोवपाक हें येना मूड येना बरोवपाचो. दीस पावले दीस पावले आनी ते दीस पावले म्हणटकीर मागीर आमकां रावपा जायना. बेबद्या बेबद्या जे परी टायम येयलो म्हणटकीर सोरो सिगरेट जाय पडली ते भाशेन ते कार्नवाला दीस येयले म्हणटकीर आमकां हापीश लागत म्हण तेश करून जाता. ओके रॉड्रिगीस बाब तियात्रांनी केन्ना तुवें जावं एक्टींग वो कांतारां केल्या? ना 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 तियात्रांनी हांवें केल्या पूण बेश्टे बारीक प्रोफेशनल तियात्रिसांनी बेश्टे बारीक तियात्रिस. खेळ तियात्र बरयता म्हणटच तियात्र बरोवपाचें कितें येवजण ना तुजी केन्ना? एक पाट हांवें पयलो स्टार्टींग येता आसतना 1984 or 5 1984 ना 85 हांवें तियात्र बरयलो स्टार्टींग इस्कला वयता आसतना सोमदीर म्हूण तियात्र बरयलो. आनी तितून कोण आसलेलो दोनाल्ड आसलो. दोनाल्ड मेल तो गोवन पाट नाना पाटेकर म्हणटाले चोय तो आसलेलो. मागीर आनी कोण आसलो आनी एकलो जॉन्सन म्हणलो बारका एक भुरगो आसलो कॉमेडी सारको प्रिन्स जेकोबा भाशेन करता. मागीर तो सोरया बी कितें लागलो आतां आहा कितें ती म्हाका आयडिया ना. ओ मागीर हांव हेड करपाक लागलो. पयलो हांवें तियात्र बरयलो स्टार्टींग सोमदीर म्हूण तियात्र काडलो हांवें 1984 ना जाल्यार 85 ते. सो आतां तुका एक्टर बा रेडी आहा सो तुवें आतां कितें येवजिलां तियात्र काडपाचें मोती आहा? तियात्र तियात्रांचेर मुगो बाय तुका सांगपा म्हणल्यार तियात्रांचेर व्हडलो फायदो ना. तियात्र हालीं चोयलें ना तुवें आतां तियात्रीस सगळे लंडन वचून काबार जाय हिंग रावन बोबाट मारताले गोंय सांबाळ्याय गोंय सांबाळ्याय म्हूण पूण हुंय आहाय तियात्रीस हिंग तें कितलें जोडल्यार आनी पावना तेका लागून सगळे तियात्रीस सोड सोड लंडन वयता येना. ओके रायट एड्रिना जायतेदां तुका हांव विचारूंक सोदतालें जावं तुका हेडांनी नाचता सो केन्ना तुका आहा तियात्रांनी बा चान्स जावं असो अशें केन्ना दिसलां? ना म्हाका तियात्रां वचपा नाका आनी फर्स्ट ऑफ ऑल आमगे दाडांक तियात्रां धाडपाकूय नाका. सो ओपनली सांगता ओके because न्हू तियात्र म्हळ्यार तियात्र म्हाका लायक आम इच एंड एवरी तियात्र चोवपा वयताय बट तियात्र म्हळ्यार एक पार्शियलिटी गेमीशी म्हजे मुगे हिसपान. ओके वाय सो? म्हाका दिसता अशें करून लायक म्हाका खबर ना बट हांव जाणा लायक कोण वयर चोडटा चोडटा आनी कोण पोडटो पोडटा आनी कोण पोडटेक न्हू आमगे हितून तियात्र फिल्डान कोणा वयर काडपा नाका बट कोण वयर चोड न्हू तेक जाल्यार शिवर सकयल उडोवपा जाय. सो म्हाका म्हाका तियात्र लायक पूण म्हाका तियात्रां नाचपा लायक ना. ओके खेळ तियात्राचे वयर तुवें जायतेच सांगलां जाल्यार इतलीं वर्सां तूं नाचता म्हणटकच आतांची एक परिस्थिती कितें आसा खेळ तियात्रान? Is it वाडटा ओ तुका जावं तितलो जोश तुका पळोवपा मेळना जो पयलीं जातालो तो कितें आसा जावं पयलीं जातालो तें आनी आतां जाता तेंच्या हेडा मदें कितें पळयता तूं? ना हांव पळयता मुगे हिसपान दिसान दीस तियात्रीस न्यू न्यू डायरेक्टर फुडें येवपाक सोदता. जायते आतां जायते न्यू न्यू भुरगे डायरेक्टर जावंक सोदता हेडाचे हेड शिकोवंक सोदता. जायते आतां पासून तूं हेड पळयलें जाल्यार तुका दिसती पडटलें जायते भुरगे न्यू न्यू हेड घेवन येताय. पूण म्हज्यान इतलें सांगपा जाता तियात्रीस प्रोफेशनल तियात्रीस आहाय पळय तेमी हे 3 दीस आपल्याक हे तियात्र बंद दवरचे मुगे भाशेन म्हाका दिसता. कित्याक खेळ म्हणल्यार एक फॉर्म ऑफ आर्ट आर्ट तेच भाशेन तियात्र म्हणल्यार एक आर्ट फॉर्म ऑफ आर्ट. म्हणजे ऑल तियात्रीस आहाय पळय प्रोफेशनल डायरेक्टर जावं तियात्र तेमी वरसभर ते तियात्र कोताय. म्हणटकीर तेमी हे 3 दीस तरी हे दुसरे ल्हान कोण न्यू डायरेक्टर म्हजे भाशेन बारीक डायरेक्टर आहाय तेंकां हेड करपाक चान्स दिचो. तेंगे तियात्र बंद दवर. कित्याक आमी जमनीर न्ही केसलें बी किल्लान काडटा जमनीर किल्लान काडटा. तेच भाशेन म्हज्यान म्हणपा जाता हे एक्टर आहाय पळय चडशे सालू दे लोतोली तो हेडान आसतालो. आंतूश आंतूश दिसून हो हेडान आसतालो पयलो पॅट्रीक दवरताले हांव ल्हान ते दोन. मागीर आल्फोन्स म्हूण एक आसलेलो आल्फोन्स मेलो तो आतां बेस्ट बरो एक्टर आहा हिंगाचो रायचो तो मेलो तो पासून हेडान आसतालो. आनी जायते जाण अशें करून आं Ben Evangelist Ben Evangelist comedian Ben Evangelist तो मुगे हेडान आशिल्ला 1987 मुगे हेडान आसून आयज तो म्हाका एक व्हडवीक मुगे हेडान नाचलोले भुरगे आयज प्रोफेशनल तियात्रान पावले. ते मोयजेस दे दिवार म्हूण आहा तो सारको मेन मुगे हेडान रोल करतालो. तो मुगे हेडांसून मागीर तो तियात्रान पावलो. जायत जाण मॅक्सिगे तियात्रान ग्रुपान आशिल्लो तो पॅट्रीक दवरता तुजें रोगोत म्हूण. मागीर फ्रांसीक दे तुवें गे तियात्र 2 ग्रुपां कितें नाच 2 तियात्रां नाचिल्लो फ्रांसीक दे तुवें गेले बरो एक्टर आं. तेगे बायल सोनिया मांद्रेकार म्हणटी ती एक वर्साक हांवें फर्स्ट टायम म्हाका हेडां एक चेडूं मेळोन वखदार हांवें मागीर तें सोनिया हिंदू चेडूं तें काडलें आनी तेका ट्रेन अप करून तें मागीर रोखडें पॅट्रीक दवरादान वयलें हेडां सोन पॅट्रीक दवरादान आपल्या तुजें रोगत म्हूण तियात्रान वयलें तेका. मागीर मारियाना मारियान फेर्नांदीस तियात्रान नाचिल्लें तें. आनी कोणा मागीर हो आतां जाकोब प्रिन्स जाकोब तेगे तियात्रान नाचता तें कितें रोल मेन रोल को थंय हांवें चोयलें ना तियात्र बारादी कुरीस म्हणटो. सो अशें जायते म्हाका दिसता म्हाज्या डेफिनेटली म्हणपाक जाता की हेडांतल्यान तुका जायते नवे कलाकार उत्पन्न जाता. हो उत्पन्न जाता आनी ते ते तेंकां बरें पडटा न्ही व्हडले तियात्रीस तेम म्हणटकीर तेम कितें करपाक जाय 3 दीस आपल्यागे तियात्र बंद दवरून तेमी हे हेड चोवपा भोंवचे आनी जे कोण भुरगे न्यू न्यू बायस तेंकां तेमी सिलेक्ट करचे आनी आपल्या तियात्र. पूण ते तेश करूंक सोदना तेय हे 3 दीस आमी एक बारीक हेड हेडगोडी तियात्र हेड कोताय तेन्नाय ते तियात्र कोताय. म्हणटकीर म्हज्यांनी तेंका एक रिक्वेस्ट मुगेलो तेमी हे 3 दीस तियात्र बंद दवरून तेमी आपल्या हे हेडां भुरगे कोण आहाय तेंकां तेमी हें करूंक जाताय न्ही नवी संदी दिवपाक. हय नवी संदी दिवपाक जाता. या आतां करंटली आतां हेड आहा त्या हेडाच्या पार्टीचें नांव सांगची ना तूं? पार्टी नांवां मुगेले पयली पार्टी नांव आतां जायत जाण म्हणटाय तियात्रीस जावं लोक पासून जायतो कितें म्हणटा गोंय मिनिस्टरान काबार केलो म्हणटाय. पूण हांव जाल्यार म्हणटा हांव तुका म्हज्यान व्हडली फुलोवन सांगपा जाता मिनिस्टरान काबार केलो ना गोंय काबार केलें तें आमी आमी सगल्यान काबार केलां गोंय. आनी हें तुमकां मुगेले पार्टीन दिसती पडटलें. दुसरे पार्टी मुगे नांव पयले पार्टी नांव मिनिस्टरांनी न्हय पूण आमी विंकलां गोंय. दुसरे पार्टी नांव देवान तांची नीत केली. कोण वायट कोत पळय तें हांवें दाखयलां कोण एक मनीस कितें जाल्यार कोणा वायट करूंक सोदता तेका मागीर देव त्या मनशाक नीत नीत कोता. आनी तिसरी पार्ट आंडीर आसा चेडो सोदीत सगलो वाडो ही कॉमेडी प्ले. म्हणजे आमी आमगे आंडीरी आसता हांव प्ले दाखयता आमगे आंडीरी आसता पूण आमी सगल्या सोदूंक भोंवताय चेडो हुंय आहा तो. ओके जाल्यार इतलें कांत तुवें बरयलां. हय जाल्यार आमकां ये तुजें कारण कितें येवपाचो आहा जावं हेड जावचो आसा जावं हेड जाता पळय ताजो एक कांत आमकां म्हणून दाखयशी? म्हणून दाखयता पूण देकोर नको. ओके नो प्रॉब्लम. पळोवन म्हणल्यार जाता. Okay no problem. तोकली तूं गोरोम कोन्नाका तारारान दारार जिवाक तुज्या तूं कितें सोज मोता दुडू आसात मोज्या तांय लोक मोज्या पोटा पांय तूं कोणाक बी वयता पा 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 तुज्या तांय दुडू आसो तोर तारारान दारार संवसार पासून विकतो घेवंक जाता डायरेक्टर जावंक जाय तो डायरेक्टर जावंक जावो तोर उतरांचो उगडास दोर दुडवांनी जावंक येता तरन दरन दन कावड्याक मोराचीं पाकां लायल्यार उगडास दोर कावळो तो जावंक नेजो मोर दुसऱ्याक नागोवन लोटून खाता त्या मनशाक म्हणटात व्हडलो चोर पा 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 संवसारान पेल्याक बरें कोर तारारान दारार दुसऱ्याच्या नाकार मान्नाकाय फातोर देवान निर्मिलां पळय तें तुवें भोगूंक जायें आडावंक जायना आडून दोतोर पा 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 पा. एकदम बरो कांत तुवें हो बरयला म्हाका दिसता हो खंयचे पुणी आतां पाडतिल्लो. हय आतां नीव पाडना देवान पयलो म्हणून दाखयला. हय हय पयलो म्हणून दाखयला. ओके ऑलरायट. ओके रॉड्रिगीस बाब, खेळ तियात्राची जी सुरवात आसा ती कशी जाली? जावं कित्याक आमकां हो प्रश्नाचो जबाब केन्नाच मेळना. खेळ तियात्र सुरवात जाले ती खबर आसा पूण कित्याक लागून जाले? हेळ तियात्र म्हणल्यार पयले आदी हेळ जमनीर जाताले म्हणटी जमनीर हेळ पयलीं आदी अशें करून स्टेजीचेर तियात्र आसूंक ना न्ही. पयलीं आमचे पांय ते नाचता तेन्ना हालीं जमनीर हेळ जाताले. मागीर ते जमनी वयले हेळ स्टेजीचेर जावंक लागले. नॉन स्टॉप तियात्र मागीर तियात्र तितून कांतारां घातली आनी तियात्र म्हूण जावपाक लागले. पूण पयलीं सान हेड जाताले, हेड आसताले ओ जावं कोण एक मनीस आसपा जावो हेड कोणें स्टार्ट केला पळय तो, is it लायक तुमी दुसऱ्यांनी केलेलें म्हूण तुमी स्टार्ट केलें? हय दुसऱ्याचे आतां आमचे पांय ते कोताले म्हणटी तेंगे मागीर आम करपाक लागलो. ओके एड्रिना, फुडें तुज्या दाडान आतांच कांत म्हटला सो डेफिनेटली तुजो कितें आवडीचो कांत आसूंक जावोच, सो कितें आसा तुजें? हांवें स्टार्ट केलें तेदोण, सो तेदोणा लायक हांवें एक वर्सा स्टार्ट केलें तेदोणा हांव आनी मुगे हांवें तुका सांगिल्लें ते भशेन हांव आनी मुगे भाव भाव भयण आसतालीं आनी आमकां मामी नासली. सो आमगे फकत दाडा आहलो तो कायतान, तेगे नांव कायतान म्हूण एक, आनी तोच आमगे चडसो दाडा जातालो. सो तो आमगे फेवरेट कांत आहलो. लायक हांव आजून पासून तो कांत सारको जाणा आनी हांव एवरी दाडा जायत सांगता हांव येवन पोतून घाल रे पोतून घाल रे तशें करून. सो तेज मुगो वर्स आहा तो आमगे डॅडी म्हणटालो, कोरस हांव आनी भाव म्हणटाली आनी मागीर पोतून आमगे डॅडी म्हणटालो. सो तो हांव तुका म्हणटा. सो स्टार्ट करता. काडूक जालो न्हीद रे बाबा, काडूक जालो न्हीद गो बाये, सगळीं सुकणीं गुटेरांत गेलीं, तुमी दोगांय आनी हांव एक सुरो उरलो, न्हिदोंक गेल्यार न्हीद आमकां पडना, तुज्या शिवार डॅडी आमकां कोणना, तूंच आमची माय पाय कोरी गिरेस्काय, संवसारांत तुज्या वसलो डॅडी मेवचो ना, भुरगीं तुमी म्हज्या मोगाची, तुमची करतलो आपुरबाय, तुमी नासतना जियेंक म्हज्यान जायना, तुमी म्हजी गिरेस्काय, काडूक जालो न्हीद रे बाबा, काडूक जालो न्हीद गो बाये, सगळीं सुकणीं गुटेरांत गेलीं, तुमी दोगांय आनी हांव एक सुरो उरलो. म्हाका दिसता हो ट्यून आनी पोत्तो तुजो दाडा घालतलो जेरूल, इतले ते रुचीन तूं आजून म्हणटा. हय हांव तेका जायतो फोर्स केलो हांव घाल म्हूण. ओके ऑलरायट एड्रिना, फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता, सिन्स तूं तियात्रांनी नाचना म्हटलां तुवें, कितले उमेदीन तूं रावता हेड येवसर? खबरू आहा दाडा हेड काडटो म्हूण आनी खबरू आहा ते लास्ट मुमेंटाकू आमकां पटवली म्हूण स्क्रिप्ट. सो तें एक संवयूच जाल्या आनी दाडा कितें करून म्हणटा तेका संवय जाल्या लास्ट मुमेंट, आनी आमकांय बी संवय जाल्या ते लास्ट मुमेंट आमी करतो म्हूण. आतां दाडान एक्चुली म्हाका धाकटो रोल बरयल्लो आनी आतां दाडा खबर आहा न्हू चड कितें करून जाल्यार कितें करून लायक पायगे हें करपा दिवपा ना, पायगे नांव वतलें म्हणून. सो आतां तेणें तो मेन रोल आहा तो म्हाका दिला आनी आतां तेणें म्हाका प्रॅक्टीस, हांव ताका म्हणटा दाडा हांव चड कोणा तुगे न्हू, सो तुवें मागीर प्रॅक्टीस घेवपा नाका, हांव परफॉर्म करता म्हूण तुका खबर आहा. ओके तशें करून. फुडें एड्रिना, डायलॉगा वयर तूं कितें सांगूंक सोदता? एक डायलॉग तुजो आवडीचो जाल्लो आसा? डायलॉग म्हळ्यार हांवें धाकटें आसतना मुगो सदां भुरग्यांगे रोल केला आनी आतां व्हडलें जालें म्हणटकच सदां अशें करून नेगेटीव रोल हांवें केन्ना केलो ना, सदां पॉझिटिव्ह सो. पूण तुका नेगेटीव रोल करपाक आवडटा? ना, म्हाका लायकूय बी जायना. ओके तुजो डायलॉग खंयचो आवडीचो जाल्लो आसा? ना, कांय ना. कांय ना, कांतरांच. हय. ओके तुका तूं जावं तूं तुज्या दाडाक कितलो सपोर्ट करता, कितलो तेंको आसा ताका तुमचो? फूल सपोर्ट, फूल सपोर्ट आनी झगडीं बी जाताय आं तेंय सांगता. ओके रॉड्रिगीज बेनावली, जावं आतांची तुजी तयारी जाल्लीच आसा, केन्ना कॉम्पिटिशन जें जाता खेळाचें ताका तुवें वचपाक केन्ना प्रयत्न केला? हय गेले ते वर्साक हांव गेल्लो. ओके सो कशें दिसता जेन्ना तूं कॉम्पिटिशनाक परफॉर्म करता, कित्याक पयलीं तें जायनासलें? हय ना हांव केन्ना अशें खंयच्या वर्सा, पूण गेले ते वर्सा फर्स्ट टायम गेल्लो, पूण म्हाका कांयच प्रायज मेळना, फर्स्ट सेकंड थर्ड दुसरे डायरेक्टराक मेळ्ळो. ओके म्हाका मेळना कांय. ओके सो फुडें आनीक जायते तुज्या मनांत आसा आनी जायते म्हाका दिसता तुज्या पार्टींतल्यान आमकां तूं मॅसेज दिवचोय आसा, सो ताच्या पयलीं हे पार्टी लोक पळयतलोच. आमी एक दानसो रॅपीड फायर रावंड घेवया, तयार आसा तूं? हय सारको चेडवान रेडी करून हाडला तुका. Okay alright, rapid fire round with आमचो बाब रॉड्रिगीज दे बेनावली. तयार आसा तूं? हय. ओके जिवितांत जंय पावला थंयसर तूं पावोन खुशाल आसा? हय हय हांव खुशाल. ओके जिवितांत दर एकल्याक सेकंड चान्स मेळोंक जाय म्हूण तूं मानता? हय. कित्याक लागून? जो मनीस सकयल आसता तो वयर सरपाक ट्राय करता न्ही, म्हणटकीर वयर सरपाक टायम लागता, टायम लागता, म्हूण सेकंड चान्स दिवपा जावो. हय. ओके जेन्ना तूं तुजें बाय जल्मलें तेन्ना त्या वेळार तूं थंयसर आसलो? ना, हॉस्पिटलान वचना तेन्ना. ओके तुका राग केन्ना येता? म्हाका बेजार केलें जाल्यार. ओके आनी राग शांत जावपाक जावो जाल्यार तूं कितें करता? हांव तें कान बरें घेता, इग्नोर करता. ओके तूं तुका कितेंय डिस्कस करूंक जाय जाल्यार एकलेच दुवेक सांगता वो दोगांयकूय सांगता? ना, दोगांयकूय सांगता. ओके तुका काम पयलें वो फामील पयली? फामील पयली. तुज्या पयल्या कामाचेर तुका कितें उगडास येता? पयल्या कामाचेर आमी थिंग कामाचेर शॉपार, हांव टेलर, थिंग आमी कोणा चॅटिंग बी करताले त्यो म्हाका चड उगडास येता. आतां करपाक मेळना. ओके एक वस्त जी दिसता तुका खेळ तियात्रांनी बदलूंक जायशी आतां नदर मारल्या? आं एक वस्त जी दिसता तुका खेळ तियात्रांनी बदलूंक जाय? खेळ तियात्रांनी बदलूंक दिसान दीस कितेंय तरी न्यू न्यू दाखोवपा जाय. तेंच तेंच. आनी एक पार्टी हांव मुगे पार्टींनी कांत एक दुसरे भाशेन करपा आहा, एक सेकंड प्लेयान हांव कांत कितेंय तरी न्यू स्टायल करपा आहा कांतांची. ओके एक वस्त जातून जाका लागून तुवें तुजें आख्खें जिवीत बदललां, अशें कितें जालां जाका लागून तुका तुजें जिवीत बदलचें पडलें? ना ना कांय ना, आसा तसोच आहा रॉड्रिगीज दे बेनावली. जरी तर तुजे लागीं एक टायम मशीन आसलें जाल्यार तूं फाटलें कसलें जिवीत परत जिवंक सोदतलो आसलो? हय फाटलें तुजें जिवीत कहलें तूं परतें जिवंक सोदतलो आसलो? कितें तरी तर तुकडे आसलेलें टायम मशीन तुजें कितें आसा काय फुडें आतांच्याच हितून जिवपा जाय तुका? ना ना, म्हाका कितें तरी मुखार वचपा जाय, चेंज करपाक. पूण आतांचें हय, फाटलें घेवन न्हू? ना ना ना. ओके तुका कितें करूंक आवडना? म्हाका फोट मारपाक आवडना. तुजे धुवेक तूं मोगान कितें म्हणून उलो करता? नानी. ओके एक वस्त जी लोकांक तुजी कांय खबर ना? हांव इतलो ओल्ड ओल्ड इतल्या वर्सांनी ओल्ड जावन पासून लोकांक खबर ना हांव होरें, तूं म्हाका लोक भुरगो म्हूण सजमताय. ओके तूं ह्या संवसारांत चड उपकारी कोणाचो? देवाचो. जिवितांत सुफळ जावंक जावो जाल्यार कितें गरजेचें? मागणें देवाक. खेळ तियात्रान म्हाका कंप्लीट करी वोड. खेळ तियात्रान म्हाका भरपूर नांव मेळ्ळो. ओके वेल प्लेड. आयज म्हाका दिसता दुवें सारको तुका रेडी करून हाडलेलो. सो आतां पळोवया तुजी धूव कितें खेळता ती. तयार आसा? Okay rapid fire round with Adrina. या. वर्साक तुजो आवडीचो म्हयनो ओ वेळ खंयचो? डिसेंबर. ओके कित्याक? कित्याक मुगे बर्थडे. कुजनान तुवें व्हडलें मेस केन्ना केलेलें आनी कितें केलेलें? एक दीस हांवें गॅस ऑन दवरली. ओके आनी उदक काबार जालें हांडे धुलें आनी हांडी. ओके तुजो रोल मॉडेल कोण? म्हाका सगळ्यां मदीं चड लायक जाता तें आंतोनेत दे मायणा. तो तूं तेका पळयता एज अ रोल मॉडेल? हय, म्हाका तें सारकें चड लायक जाता because ते केसलो रोल कांय न्हू करता. ओके जरी तर तुका आतां कितेंय पेंट करूंक लाय म्हणलें जाल्यार तूं कितें करतलें? फ्लावर्स. तुजें नातें, your relationship तुज्या बापूय वांगडा कशें आसा? Too good. Okay तुजो बापूय तुज्या वांगडा कितलो वेळ सारता? आं, घार आसा तितले बसा हांव ताका वचोन वचोन इरिटेट करीत रावता, मागीर तो बेजार जाता. हय. ओके, तुका अशी कसली गजाल दिसता की तुवें तुज्या बापायक सांगोंक जाय आसली बट तुवें सांगूंक ना? तशें करून कांय ना, तोय म्हाका केन्ना सांगता, हांवूय ताका कितें सांगपाक. तूं बेकार आसता तेन्ना तूं कितें करता? टीव्ही म्हणटच म्हाका लायक ना. Okay, wow, first time TV कोणा लायक ना. ओके, टीव्ही म्हाका लायक ना, सो हांव मुगे कितें भायल्यान गार्डन जाल्यार गार्डन करपाचें वो मुगे मोबायल. ओके, तुमच्या घरांत बरो कूक रांदपी कोण? ऑब्वियसली हांव. ओके, केन्ना तरी तूं रडो सो हांसला? हय. ओके, तुजो हिरो कोण? दाडा. ओके, तूं खंय रावता? बाणाले. तुजें बेड जें तुवें उठलां तें सारकें केलें? हय. ओके, तूं खंयची डीश सामकी बेस्ट रांदता? चेरीस पुलाव. ओके, तुज्या कुडीचेर कसले टॅटूज वा कितें आसा? ना. ना, you are not fond of tattoos. No. Alright, well played. म्हाका दिसता आयज दोगांय तयारी करून आयलेली, काल रिहर्सल बा मारलेली. Alright, okay, now we are moving on with something called as read my lips. What म्हजें वाच, म्हजें न्हू पूण एकमेकाचें. तयार आसा? हय. Okay. Alright, read my lips with Rodrigues de Benaulim आनी ताची धूव एड्रिना. तयार आसा? हय. Okay. Ready? हय. Okay, you have 30 seconds. Okay. And your time starts now. मोजा. मोजा मायक. मोजे मायक. बायक, मोजी बायक. कोण आहे? पायक. ऍक्शन कर. मोजे पांय. सांग तेका. म्हजे पांय तोंड जाल्या. पांय तोंड, म्हजे पांय तोंड जाल्या. पांय तूं पायक मायक. ओके, नेक्स्ट. आनी एक चान्स आहा तुका, आनी दोन चान्स आहा. Okay, ready? Ready. Okay. And your time starts now. तूं. तूं गॉड. फुडें. तूं तोंड. म्हणत राव. तूं चड उलयता. येस, सारकें. एक पॉयंट जिखलो तुजो डॅडी. ओके, ऑलरायट, आनी एक चान्स आहा तुका कडेन. One more chance. Okay. And your time starts now. Maka. Maka tondi. Maka शी आता. म्हणत राव. कितें पण म्हण. म्हाका बेगीन दवर. ओके, सांग. म्हाका भिरांत दिसता. कोण? भिरांत. भिरांत. एक पॉयंट जिखलो तूं. आतां पळोवया तूं दुयें कितलो जिखयता पळयता. Okay? Okay. Okay, ready? Yeah. And your time starts now. म्हाका भूक लागल्या. लागल्या. In one shot तुवें धरलें. Okay, alright. Second one. And your time starts now. तोंड तोंड तो उजो पालोय. Is it? तो उजो पालोय. वाव मॅन, शी तूं आयज ट्रेन जावन येयलेलें म्हाका दिसता. ओके, लास्ट वन. धाड सारकें. Okay, and your time starts now. रस्त्यार रस्त्यार होंड पडल्यात. Okay, well played. First time म्हाका दिसता कोणाक सगळे करेक्ट मेवले. Congratulations. All right, it's time to say good bye. तुमकां दोगांकूय काळजांतान पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी म्हजे सगळे रावंड बरे भाशेन खेवली, बरे भाशेन तुमी आन्सर दिले. चड करून तुका कंग्रेच्युलेशन because तूं फर्स्ट टायम विनर. Okay, so this is a small token of appreciation from the team Prudent Media. Thank you. आनी रॉड्रिगीस बाब, हें तुका वेच्या पयलीं सिन्स तूं इतली वर्सां हेल्थ तियात्रांनी आसा म्हणटूच एक ल्हानशी मॅसेज तुज्या तोंडांतल्यान आमच्या पळयणारा. हांव आतां जनरेशनाक मागोता, हे आम हेड बरयताय ते कार्नोला 3 दिसांनी तुमी येवन हे आमगेले हेड पळोवचे, ही तुमकां सगल्यांक मुगेली एक विनंती. देव बरें करूं तुमकां दोगांयकूय, कित्याक तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आमचे खातीर दिलो म्हूण. तुमकां सगल्यांक आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा.